Devotees from across Goa descended upon the Holy Cross Chapel in Nagasai to celebrate the feast of Saint Sebastian on Sunday. The annual festival is a highly anticipated event for the local community as well as for believers from other parts of the state. Here's a peek into the Saint Sebastian feast celebrations. सगळीं हाजीर जाला तेमकां देव बरें करून सासे बस्त्यांचे परस देव बरें. आयज हांव सुलाबाट आगासाई ह्या वाड्यार्थान उलयतां. हे आमचे कॉपेल पुर्तुगेज तेंपारसान हें कॉपेल बांदलेलें आसा आनी हे कॉपेलाक आमचे आदले मेंबर्स जाणी एक ल्हानसो कुरीस कसो आसलो आनी तें आयज एक व्हडलें कॉपेल तांणी बांदून आमकां दवरलां. आनी सासे बस्त्यांची परब जी परब ह्या अशें सांगतात की आदीं ह्या जाग्यार पुर्तुगेज टायमार पिडा येयलेली आनी हे पिडे वेळार दोतोर नासले तो तांणी हे सासे बस्त्यां कडेन मागलें आनी सासे बस्त्यान ह्या वाड्या वयली पिडा पयस केली आनी हे पिडे खातीर देवाक ते दिनवासून हें कॉपेल बांदलें. आनी तेच बरोबर बागयोंत सांता कुरीस हो एक आमच्या ह्या वाड्याचो राखणदाराचो कुरीस कसो तांणी बांदून हाडलो. आयज ते मरून गेले पूण आमी सगळे मेंबर्स आयज पुऱ्यान हें फेस्त मनयत येतात. आयज आमी हे बागयोंत सांताक्रुजाचे सांचे बुस्त्यांवचे फेस्त मनयलां. तशेंच मायाच्या म्हयन्यान आमी ह्या बागयोंत सांताक्रुजाचे फेस्त मनयतात. तर आयज ह्या फेस्ताचे सुमार सगळ्या आमच्या वाड्या वयल्या भाव भयणांक तशेंच आमच्या शेजारच्या वाड्या वयल्या भाव भयणांक हांकां आमच्या फेस्त मनयलेलो प्रेजिडेंट टोनी रॉड्रिगीस
ताजो पूत टॉल्स्टॉय आनी जोकिना आनी तांची धूव मारुश्का हांच्या नांवान सगल्यांक काल सांतान बरी फेस्ताची परब आवंडेता आनी सांसेबोस्त्यांचे वरवीं तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी मागता. हे आमचे होली क्रॉस चॅपल सुलाबाट 1. आयज आमी सांसेबोस्त्यांची परब कोत्ता. हांगा हाजीर आसलेल्यांक सगल्यांक पिडा शिडा काडून सांसेबोस्त्यान सगल्यांक भलायकेन दवरूंक आनी फुडें आमकां बरो वावर करूंक ताणें आदार दिल्या पुरो म्हणून मागता. William Rodriguez, Manish Parab and Shivani Sangelkar for Goa 365.